दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सडा लागीं ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सडा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक संवसार पयले सोंपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच मरणे सोडून आमी पावोंक आसा संवसार पयले सोंपोवन आमी वचूंक आसा आमचेच मरणे सोडून आमी पावोंक आसा तयार जावं वेळ आयलो भायर सर आयलो तयार जावं वेळ आयलो भायर सर आयलो बेगीन सुवेग पावच्या सर्गी राजा बेगीन सुवेग पावच्या सर्गी राजा बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बिलबोनास सर्वांनी आमी मेळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडली चिंते नासता जियोंक आसा बेभावनास सर्वांनी आमी मेळोंक आसा ल्हान व्हड व्हडली चिंते नासता जियोंक आसा मुखार सर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं मुखार सर मोगान तूं आरोंदर जेजूक तूं पुत्रान ताची काळजां कणसून दवर पुत्रान ताची काळजां कणसून दवर बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सडा लागीं ताचे संगी रावून येया तुमी स्तुती ताची करूं सडा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपाक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ते कृपा देवा मोग आणि पवित्रात्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दय मोगाच्या भावन आणि बहिण्यानो मनीस हरेकलो ह्या संवसारांत आपणाचे वडपण उलयता आपूण कितलें शिकला म्हणून कितलो ग्रेस्त म्हणून कितें सकट ताणें केलां म्हणून मात्र आपणाची न्ही तर थोडेपटी आपल्या कुटुंबाची या आपल्या खानदानाची या आपल्या सोयऱ्यांची या तांच्या कुटुंबांत कोणी आसा तरी नांव आडदीक त्या मनशांची वडवीक उलयता पण आमी वडवीक उलयचे कोणाची देवाचे वता तुका म्हाका आमकां केन्ना सांगतालें हांगासर संवसारांत आसतना जर तर आमी ताची वडवीक उलयता थंयसर पावतना तो आमची वडवीक उलयतलो देखून कोणाची वडवीक आमी उलयसय आज आमकां विचारया हे दोळ ताची वडवीक उलोवंक आमी सुकल्या तर आनी ताका हेरांक कळीत करूंक आमी लजेल्या तर ताचे लागचें भोगसाने मागया
आनी हेरां लागचें बॉक्सान मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां सांवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावूं Sumia kaklot Sumia kaklot Krista kaklot Krista kaklot Sumia kaklot Sumia kaklot Mahima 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 Deva usargi ani shanti tacha esa sonsari सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता Sumia Jesu Krista Bapaच्या एकल्याच पुता Sumia देवा देवाची शेणी तो संसाराची काढताय आमची काकलोत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानोगे कित्याक पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो भोवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुका कार्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू तें संपूर्ण तरान वळखून वय कोण ताका वळखता तो तुकाय वळखता कोण ताका मान करता तो तुकाय मान करता म्हणलें सत मानून घेवन धैर्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी म्हणून स्वीकार करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे उत्पत्ती अध्याय 11 वळ 1-9 पर्यंत बाबेलाचो बुरूज सगळ्या संवसारार मनीस एकच भास उलयतले आनी एकाच थराची उतरां वापरतले उदेंती थावन ते पैण करून आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली ते एकामेकां सांगी लागले येया आमी मातयेचे इटे करया आनी उज्यान ते लासया अशें फातरा बदलाक इटे आनी चुन्या बदलाक डांबर ताणें वापरली आनी उपरांत ते म्हणाले येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो उंच बुरूज बांदया अशें आमी एक व्हड नांव जोडतल्या आनी सगळे प्रद्वेर शिंपडून वेचे नांव तेन्ना सर्वेश्वर मनशा पुतांनी बांदिल्ले शहर आनी बुरूज पळोवच्या खातीर सकला देवलो ताणें म्हणलें आपले आतां ते एक लोक जाल्यात आनी तांकां आसा एकच भास
तांच्या फुडल्या करणार असो हो एक आराम मात्र आनी मुखार ताणें करूंक चिंतलें की तेंच तांकां आसाद जावचें ना. या आमी सकला देवया आनी एकल्याक आनेकल्याची भास समजनाशी करूंक ती घुस्पडावन सोडया. सर्वेश्वरान तांकां थंय थावन सगळ्या संवसारार शिंपडायले आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें. देखून त्या शहरार बाबेल म्हूण नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेश्वरान सगळ्या संवसाराची भास घुस्पडायल्ली आनी थंय थावन लोकांक ताणें सगळे प्रथवेचे शिंपडायलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वडुकार. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. तुझो सर्वात्मा भक्ती नियाता तुझे नियमा उर्बना पाता तुझे स्वरूपादे आमते पातेता सुम्यता सुमो करता. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामर्था परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. मार्कस शुभवर्तमान अवस्वर 8 वळ 34 जावन अवस्वर 9 वळ 1 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 8 and verses 34 to chapter 9 verse 1. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगता पळोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासत आनी स्वार्थ पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकात. ह्या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशा पोत भाग्यवन देवदूतां सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. उपरांत तो तांच्या लागीं म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, हांगा हजार आसलेल्या मदलीं थोडीं देवाचें राज्य पदवेन स्थापीत जाल्लें पळयसर मरण साक्षी नात. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका ख्रिस्ता. जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता ताका मनशा पोत भाग्यवंत देवदूतां सांगता आपल्या बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो. जेजू ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, कालसो ल्हानसो एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. एकलो रस्त्यार वेतल्या हर एकल्याक लागीं विचारता, डू यू बिलीव इन जीजस? डू यू बिलीव इन जीजस? एकल्या दोगा लागीं न्ही, सुमार एक 30-40 जाणां लागीं तो विचारता, डू यू बिलीव इन जीजस? ल्हानांक विचारता, तरणाट्यांक विचारता, स्त्रियांक विचारता, दादल्यांक विचारता, म्हाताऱ्यांक विचारता, टुरिस्टांक विचारता, त्या देशाच्या परजेंक विचारता. इतल्या जाणां पैकी एकल्यान सयत जाप दिवंक ना, येस आय बिलीव इन जीजस म्हणून. थोड्यान म्हळें, आय डोंट नीड युअर जीजस. डोंट डिस्टर्ब मी म्हणालो आनीक. गो युअर वे म्हणालो आनीक. 40-50 जाणांक विचारल्यार एकल्यानी सयत येस आय बिलीव इन जीजस म्हणूंक ना. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ कितें? मनीस संवसारा खातीर जियेता.
मनीस संवसारांत जियेता मात्र हे संवसारा खातीर जियेता. हो संवसार शाश्वीत गी. संवसारांत तुवें कितें कमायिल्लें जोडिल्लें शाश्वीत गी. कितें तें शाश्वीत? तशें म्हण आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो. बाबा ऑर्लांडोन म्हाका धाडलो ल्हानसो व्हिडिओ 30 सेकंड. भोवशें तें भयण आमचेंच इंडियाचें. फाटल्यान पॅलेस्टीन देशाचो बावटो दवरला आनी धैर्यान तें सांगता पॅलेस्टीन नीड्स टू बी लिबरेटेड फ्रॉम द डेविल म्हणून. सैतानाच्या घासांतलें आनी ह्या टेररिस्टांच्या फासांतलें पॅलेस्टिनाक सोडेजे आनी हें साध्य केवळ जेजूच्या अमूल्य रक्ता वरवीं मात्र म्हणटा. तेन्ना तोडीन ताका म्हणटा हे शट अप म्हणटात. डोंट टच मी यू शट अप. यू आर कल्टीक पीपल. यू आर सॅटॅनीक पीपल म्हूण तांकां सांगता. पॅलेस्टिनाचें लिबरेशन जायचें जाल्यार जेजूच्या अमूल्य रक्ता वरवीं मात्र तें साध्य. कित्याक कोणें ताणें कब्जा केला? सैतानान तें कब्जा केला. भाव भयणी ह्या दिसांनी जायत्यो साक्षी आयकता. साक्ष्यो न्ही तुमच्यो, साक्ष्यो न्ही कातोलिकांच्यो, न्ही साक्ष्यो न्ही सैती तेमतावन ह्या काळांत तावन वर्सांत तावन क्रिस्तांव जावन आसलेल्यांच्यो. जायत्यो साक्ष्यो आयकता. कोण जायतीं वर्सां अक्रिस्तांव जावन आसलीं, जेजूक वळखनातलीं आतां जेजूक वळखलें अशें साक्ष्यो दितात. काल हो व्हिडिओ हांवें पळयलो. हो आयलो भाव बरो नासला, बरें कन्न सूट घालूं ना पूण बरें पॅन्ट घालून टाकीन करन बरें कन्न एकदम डिसेंट आसा. बायकार आयलो, स्पिकर दवरलो, मायक खान गेलो. त्या हातूंत ते एक कॉलनी आसा, कोणी क्रिस्तांव ना ते. 30 मिनटां धैर्यान देवाचें उतार दिलें ताणें. जायतीं जाणां घरांतल्यान भायर आयलीं, मॅटार बसलीं, थोडे रस्त्यार उबे रावलीं. कशें जुआं बाप्तिस्तान पळय उतार परगट केलें तस भशेन तरणाटो. आनी धैर्यान तो सांगता हांव तुमचे बरोबर आसलो 17 वर्सां पयलें. म्हज्या आवयक पयलें जेजूची वळख जाली. आवयन म्हाका म्हज्या जेजूची वळख करून दिली. देखून आज हांव तुमकां जेजूची वळख करून दिवंक आयला. तुमकां कशें भक्तें आसलें पळय आयकतना. वडोले भावा विक्रमान सांगलें कोणी तो भाव जावं दी, कोणी ती भयण जावं दी, जेजूक परगट करता तर सुवार्ता परगट करता जाल्यार तुका आनी म्हाका कितें भोगासय? संतोष भोगासय. न्ही धर्म प्रचार. युपीन देखलें भुरगें तेका एक सड्ड म्हळ्यार 12-13 वर्सांचें भुरगें देवाचें उतर आयकून जेजू कितलें वळखलां गे. सक्कट ताज्या दुस्मानान ताका वेडो घालात, ताका वयल्या वयर सवालां घालतात. तुमी म्हाका 500 दिल्यार हांव म्हज्या जेजू साणिना सोडिना म्हणटा ते. 13 वर्सांचें भुरगें. तुमी म्हाका संवसारांतली कश्टांची कितें म्हण शिक्षा दिल्यार हांव म्हज्या जेजू साणिना सोडिना. कित्याक जेजून म्हाका जिवीत दिलां म्हणालें. जेजून म्हाका नवें केलां, जेजू म्हाका धैर्य दिलां, जेजू म्हाका बळ दिलां, जेजू म्हाका शांती दिल्या, जेजू म्हाका समाधान दिलां. ह्या संवसारांत कितें मेळना ना तें सक्कट म्हाका जेजू थंय मेळ्ळां. दिल्लींत क्रिस्तांवां विरोध जावच्या त्या अत्याचारा विरोध व्हडली एक जमत आयले वार थंय जमो जाल्ली. हजारांनी लोक उठसल्लो. तातूंत एकलो मनीस असो आसा की पयलीं तो भोवशा बेवडो जावन आसलो, पळयतनाच कळटा. पूण आतां तो इतलो देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत पुराय सांडून धैर्यान उलयता. विचारता मिडियाचो यीशु प्रभु तुमको क्या देता है? सब कुछ देता है. सब कुछ देता है? कैसा देता है? देता है. सब कुछ देता है. कैसा देता है? पैसा देता है. हाँ पैसा देता है. कैसा देता है? देता है. तो हमको भी दिलाओ म्हणता हो. उसको मान लो.
आज भाव भयणीनो यो साक्ष ऐकत असताना आम्ही मस्त पाठी असा खंयच्यान पाठी असा न्ही संवसारी जाणवेंत न्ही संवसारी ग्रेस्कायेंत आम्ही मस्त पाठी असा सर्गीच्या राजात ससनाच्या जिवितात सदां काळ उरच्या बाळच्या त्या सर्गींच्या सद्यान्यांत तितून आज संवसारांत आमकां दिरवी नाकात ग्रेस्काय नाका वडोली भावान ते उतार काण दिले न्ही म्हणयो आवस्व 30 आनी वळ 8 आनी 9 हे उतार आज रेकल्याच्या काळजान मनांत ते वचून रोंबाज ऐका प्रोवर्ब चॅप्टर 30 वर्स 8 and 9 कापटपण म्हाका दिनाका आनी फोटी म्हजे तावन पयस दवर खोटेपणी म्हजे तावन पयस कर जावं दुबलीकाय जावं ग्रेस्तकाय म्हाका दुबलीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा ते काण मात्र दी वळ्यांनी अशें जायचे तुजे म्हजे आमच्या मागण्यार एक दिसा खापाटपण म्हजें तें आसा जाल्यार काण उडय खोटेपण म्हजें तें आसा जाल्यार काण उडय दुबलीकाय म्हाका दिनाका ग्रेस्तकाय म्हाका दिनाका नांतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करी आज कोण दादोशी जाल्यान ताणें देवाक तिरस्कार केला भाव भयणीनो आज कोण संवसारांत दादोशी जाल्यान तांकां देव नाका देखून हांवें सांगलें न्ही डू यू बिलीव इन जीसस एकल्यानी सयत म्हाका गरज ना सगळ्यांनी म्हळें म्हाका गरज ना आज आमी खंयच्याच दादोशी सबाजान चिंतात इल्लें केल्यार आमी दादोशी बरें बरें न्हेसल्यार आमी दादोशी या खंय भोंवल्यार आमी दादोशी या कोणाक मेळ्ळ्यार आमी दादोशी न्ही जाय की कोणा ते आमी दादोशी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे मोग करूंक म्हाका वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू आज आमकां विचार आमी जाय की जेजू मोग करता वंगी आज जर तर तुमकां विचारा जर तर जेजूच्या जाग्यार आनी कोणाक तुमी दवरला तर प्रप्रथम स्थान पयलो मान पयलें तुमी त्या मनशा विशयांत चिंतात तर जावं बरो तुजो बॉयफ्रेंड गी या तुजी गर्लफ्रेंड गी तुजो इश्ट गी तुजो बापोय गी तुजो घोव गी या तुजी बायल गी या राजकीय असो पुढारी गी जर तर खंयच्या एका संवसारी मनशाक तुमी तुमचो हिरो करून घेतला तर भाव भयणीनो आज ह्या सतत हांव आमी जायतीं पयस आसा आज कोणी क्रिकेटर तुजो हिरो गी फिल्म एक्टर तुजो हिरो गी एक बिझनेसमॅन तुजो हिरो गी एक राजकीय पुढारी तुजो हिरो गी या एक सोम्याचो सेवक तुजो हिरो गी या तुजोच लागशिल्लो म्हणलो तुका मोगासो म्हणलो तुजो हिरो गी असले कोणी संवसारी मनीस तुका हिरो जावन तुजे मुखार आसा जाल्यार तुवें जेजूक झिरो केलाय कोणाक आमी हिरो करी जाय ताका तुमी हिरो करा तो तुमकां हिरो करतालो जर तर ताका तुमी झिरो केला तुमी झिरो जातले तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांवकर तुमचो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव करता हसीता हांव वर्णिता हांव तुका वाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका वाडटा हांव देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 8:34 मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 8 and verses 34 उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक
सांगात आपून तो म्हणालो, आपल्या शिसांक आज आमी खंयचे धर्मांत आसा म्हणलें गरजेचें, तूं कोण असो शिस म्हणलें गरजेचें. वडील भावान सांगलें क्रिस्तांव क्रिस्तांव. आज ते कितें जालां, धर्म जाला, क्रिस्तांव धर्म जाला, क्रिश्चॅनिटी जाला. तुका आनी म्हाका आमकां नाका धर्म नाका. हांव कोण असो भक्त, हांव कोण असो शिस, हांव कोण असो पाटलावदार, हांव कोण असो पाटलाव करता. धर्म आसो गी, संस्था आसो गी, संघ आसो गी, सेवक आसो गी, खंयच्याय देश आसो गी, या फुडारी आसो गी, आपल्या शिसांक जेजू सांगता न्ही कोणाय की कितें सांगता. कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूंक. पळय ताजो पाटलाव. हांव इतल्या जायती शिकोवन आयकोन आसा, जायत्यो साक्षी आयकोन आसा, आनी कितल्यो साक्षी हांवें आयकल्या. तांणी धैर्यानी सांगलां, हे पळय मायकान येवन येता मिडियाच्या, तांकां सांगलां, आनी कोण पळय बेतकान येवन येतात, कोण पळय तालवारकान येवन येतात, तांकां सांगलां. मेरा प्रभु यीशु धर्म परिवर्तन नहीं करते हैं, मन परिवर्तन करते हैं. मेरा मन परिवर्तन हो गया. पहले मैं पीता था, चोरी करता था, व्यभिचार करता था, मैं ये करता था, वो करता था. अभी मेरा यीशु को जानने के बाद सब कुछ तो छोड़ दिया. मेरा जीवन बदल गया. किंचे एकांतारा सांग इन्नेत कितने सबसे प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. जब से प्यारा यीशु आया, मेरा जीवन बदल बदल गया. मैंने उसे पाया, मेरा जीवन बदल बदल गया. इतलो काळ ताण इतली वर्सां इतलो तेम जावन देवाचे उतर आयकल्या उपरांत म्हजें जिवीत बदललां म्हणलें गरजेचें. संस्कृती तशीच आसूं दी, तुजे न्हेसणाची रीत तशीच आसूं दी, तुवें खावची रीत तशीच आसूं दी, तुवें उलोवची भास तीच आसूं दी, पूण तुजें जिवीत बदललां गे. आता जुआन बाप्तिस्तान कित्याक उलो दिलो, जिनी बदला, पक्की जिनी बदला, खंयची जिनी न्ही. आनी कशी बदली से देवाचे बरी खबर आयकून बदला. आनी जिनी केदाळ बदलता. जर ते देवाचे उतर तुका आनी म्हाका मेळूंक नातले, आमची जिनी बदलती गे. सांगा ती जिनी केदाळ बदलता. हाजे पयलीं सांगलां किर्तन 119 वळो 9 तावन 11, Psalm 119 verse 9 to 11. तुजी मुजी या तरणाट्या चलयेची जिनी केदाळ बदलता. का तरणाटो मनीस, एक तरणाटो मनीस सोलो या चली आपली साल उलोवची रीत जावं दी, न्हेसची रीत जावं दी, या खावची रीत जावं दी, आपणाची साल कॅरेक्टर म्हणतो आमी, निर्दोष कशी सांबाळली. निर्दोशी कसलो दोष नासतना देवाक मेसवोच्या रितीन मनवोच्या रितीन कशी सांबाळीत. तुझ्या उतराक पाळो दिवन, उतरांक पाळो दिवन, तुझ्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान. आनी देवाचे उतर आयकल्ल्या वेळार भाव भयणीनो, ते देवाचे उतर तूं आनी हांव आमी स्विकार करतना सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदता. ताका सोदीस. आमी जायत्या आतां हांव तूं युट्यूबार जायते आचार्य म्हळ्यार समजता तुमकां. पयलें ते दुसऱ्या धर्मांत आचार्य जावन आसले, मुनी जावन आसले, एकाले कितें जावन आसले, ते गुरू जावन आसले. ते खोज मेहता म्हणटात ते. हांव सोदून आसलो. जायत्या फिल्म एक्टरांची हांवें साक्षी आयकल्यात, जायत्या बिझनेसमॅनांच्यो साक्षी आयकल्यात, जायत्या डॉक्टरांच्यो साक्षी आयकल्यात, आनी व्हड आनी एक साक्ष हांवें आयकली गोंयांत एक सगळी डॉक्टराची, आजो डॉक्टर, पूत डॉक्टर, ताची भुरगीं डॉक्टर, 3 पिळगी पुरे डॉक्टरच डॉक्टर, तांची आसपत्र आसा.
आनी ताणें अशी साक्ष दिल्या मागीर खोज मेळता हांव सोदून आसलो खरो देव कोण नीज देव कोण म्हणून सोदून आसलो कितल्या जाणांच्या साक्षान सांगलां खरो देव तर म्हाका दिश्टीक पड खरो देव तर म्हजे कडेन उलय आनी तांकां कोणे पळय जाय की म्हळ्यार खऱ्या निजा देवाक सोदून आसली तांकां जेजू दिश्टीक पडला दर्शनांत या स्वप्नांत या कोणाय मुखांतर जेजू वळखला एका भयणी मुखांतर ह्या भावा मुखांतर ह्या तांकां वचोंक फावो जाला एका खंयसर देवाचें वता परगट जाता त्या जाग्यार आनी आज ते अशे देवाचे वता परगट करनासत तुका जेजूची वळख जाल्या की खरेंच तुका जेजूची वळख जाल्या वय तर आतां वास सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञा सोमारोक सोडून चलोवंक म्हाका दिव नाका अशें कितलीं जाणां हांव ती हे मात्र न्ही थोडे प्रेज एंड वर्शिपाचे वडोले भावान सांगलें न्ही गे ही शिकोवन संवसारांत मात्र ही मिसां शिकोवन कितें संवसारांत मात्र ही आराधना कितें म्हणटात दुसरें पळय हांगा आसा ते हांगा संवसारांत मात्र आनी शाश्वीत कितें स्तुती आनी आराधना मैमू खंय सर ते हांगा मात्र की बऱ्यांतले बरें एक कितें म्हणटात सत उगडापेन गेलां आसा तुमकां आनी हांव पळयतां हे थोड्या भावांचे ते स्तुती आराधना सगळ्या भाशेन तो पळयता हिंदींत पळयता तेलुगांत पळयता दुसऱ्या दुसऱ्या भाशेन पंजाबी भाशेन ते पळयता म्हातारीं तरणाटी भुरगीं हजारांनी हजारांची भुरगीं घंट्या घटल्यान अशे स्तुती करतात तुमी ही जी चर्च पळयल्या जाल्यार ऑल गॉस्पल चर्च म्हणटात ताका ते हैदराबादांत ती तांचे एक सुरू जाला सगळो दीस म्हणून आसा सगळो दीसभर ते सम्याची स्तुती करनासतात आनी सुमार जाणां सांगता म्हणून सर तरेचे वाजंत्रां थिंग घेवन आनी ती उरपाक येतें देवाक जेजूक वाखाणची एक उरपाक येतें तांकां तर म्हाका लस बघता भाव बीन आमी मस्त पयस आसा म्हणून ह्या उर्बे येतावन ह्या उमेद येतावन ह्या कितें म्हणटा भावार्थतावन हांगा देवाचे उतार म्हणटा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञा सोमारोक सोडून चलोवंक म्हाका दिव नाका सोदल्या उपरांत मेळिल्ल्या उपरांत हें एक कितें म्हणटात हो एक निर्णय तूं घेताय ताका वळखल्या उपरांत हो एक निर्णय तूं घेताय तुज्या आज्ञा विरोध तुज्या उपदेशा विरोध तुज्या शिकोवण्या विरोध सोलोंक म्हाका दिनाका तुजेर पातक करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या काळजान बाळगून दवर देवाचें उतार मात्र आमकां हें पाताक हें सूख हें सारकें न्ही हें सोम देवाक मानवाना मेसवाना म्हूण दाखोवन दिता उरले खंयच्योय शिकोवण्यो तुमकां ती बिरांत उपजाशी करिनात वैज्ञानीक पळया कितें आमच्या याजकांच्यो शिकोवण्यो तश्यो संवसारी शिकोवण्यो बऱ्यो करून तुमकां हालयतात दलयतात हसयतात नाचयतात इल्ली उदकान घालयतात भायर वेताना पडलू टोडलू कांय ना झिरो पूण देवाचे उतार तुका जागयता तुजे विरोध हांवें पाताक करिना जावच्याक तुजें उतार म्हज्या काळजान बाळगून दवरता आनी जेजूक हे पटी तुका खरेंच वळखलें जाल्यार बाबा म्हयनो मागीर तुका कोणूच कांयच कितेंच हें न्ही काल जॉनी लिव्हराची जॅमी लिव्हर तिचे साक्ष हांव आयकतलो गोवान चर्च थंय येवन गोंयांत शिकलां ते लंडनांत शिकोवन आयलां बापाय बरी तें कॉमीक करन कॉमेडियन जावन आसले पूण आज ते म्हणटा म्हाका खंय सरी उबे रावन कितें म्हाका उलोवंक जाल्यार खंय जेजू विशयान उलोवंक म्हाका अवकाश मेळटा तेंच जावन आसा म्हजें भाग म्हणटा ते जॉनी लिव्हर येता कॉमेडियन सोडना आतां सो कितें करनासता जाणात गे तुमी संवसार कांयच न्ही हें नांव कांयच न्ही फेम कांयच न्ही पॉप्युलॅरिटी कांयच न्ही पयशे कांयच न्ही दुडू कांयच न्ही ग्रेस कांयच न्ही सोम्याते मेळचो संतोष सोम्याते मेळची शांती समाधान सोम्याते मेळचें केवळ हांगा मात्र न्ही हांगा तुमी जमो करतात आनी थंयसर निरंतरतें तुमचें जावन आसतलें आतां फाटीं वचून नवी ओळ वास म्हणयो 30 आनी ओळ 9 Proverbs chapter 30 verse 9. नंतर
हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन. दादोशी जाल्ल्या वेळार आमी देवाक तिरस्कार करता. आदल्या हप्त्यान ताणें सांगलें जेजूत म्हणालो कोण भागी अंतस्करणी दुर्बळी ती देखून दादोशी जावंक सोदी नाकात. संवसारी रितीन दादोशी जावंक सोदी नाकात. हांव दादोशी जाल्यार तुका हांव इन्कार करता म्हणटा देवाचे उतार. तुजी ग्रेस काय, तुजी वडवीकाय, तुजी सोबाय, तुजें नांव, तुजें पॉप्युलॅरिटी सगळ्या संवसारांत तुवें कितें जोडलां जमयलां तें तुका देव आतां न्हू पयस करता. हर एक दिसा म्हज्या मिसाच्या मागण्यांत हांव म्हणटा ग्रेस काय येता आमकां पयस दवर. ही ग्रेस काय आमकां नाका वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तें दाय ताका खंयचें सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तें दाय ताका खंयच्याकय सरी करूं जायना. खंयच्याकच कोणाकच सरी करूं जायना बाबा. एकलोच तो विशेष तो आनी कितें म्हणटात मोलादीक तो. ताजे लागीं कोणूच ना कोणूच ना. एक शिकोण आयकतना ते इतले धैर्यान उलयतात. दुसऱ्यांची नांवां काडून सांगतात आमकां हांगा नांवां काडूंक नाकात कित्याक म्हळ्यार त्या आमकां दुस्मान नाकात. थोड्यांनी क्रिस्तांवांनी जेजूक आनी तांच्या हाका सरी केला म्हणटात वो इतलो आपुट्टू इतलो पवित्र इतलो भगेवंत इतलो नितळ निश्कळ निर्मळ निर्दोशी आनी तो सोरू म्हणटात. आनी कितें सोरला म्हणलें सांगतात. अन्नाडी कितें अन्याय केला म्हण दाखयतात. आतां म्हळ्यार तांकां पयलें तांकां देव म्हण मानून घेतले पूण आतां जेजूक वळखल्या उपरांत तांकां खरें सारकें कळ्ळां जेजू संपूर्ण परिपूर्ण. आनी ह्या जेजू खातीर मुखली वळ कितें म्हणटा नंतर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन आनी म्हणन सर्वेस परकोण वा इल्लो अहंकार येयल्ल्या वेळार मदलीं म्हणरो तुमी जाणात वय मू बिली ग्रॅहामान ताका विचारलें यू नीड टू नो जीजस आय डोंट नीड युअर जीजस म्हणजे नेक्स्ट हप्त्यान तो डेड अँड गॉन. नाव हार्दिक युएसांतलो कितें म्हणटात सुवार्थेगार बिली ग्रॅहम तुमी आयकलां ताचें नांव. तो खुद्द मदलेन मनरो कोसन मेळ्ळो त्या दालच्या काळाच्या ब्युटीक. यू नीड जीजस मोर दॅन एनीथींग एल्स म्हळ्यार आय डोंट नीड युअर जीजस म्हणालें. तें नेक्स्ट हप्तोत तें ताच्या रुमांत मरून पडुल्लें. टायटानीक शिपाच्या त्या ओनरान म्हणलें न्ही गी असलें एक शिप हांवें तयार केलां गी इतलें मजबूत हांवें तयार केलां गी देवाक सयत तें बुडोवंक जावचें ना म्हणलें. कितें जालें पयल्याच दिसा तें बुडलें. बीटल ग्रुपांत आसलो एकलो सिंगर सिगरेट वोण दुवर वोण तो दुवर धाडटलो दीस इज फॉर गॉड म्हणून. टीबी जावन तो मेलो. एकले आपल्या इश्टीने सांगता कारार वेतना सो सांगता म्हणून कारार बरें एन्जॉय करूंक येता हांवें म्हळें टेक जीजस अलॉंग विथ यू म्हणटा चेडू म्हणालें लेट जीजस बी इन द डिक्की म्हणून. लेट युअर जीजस बी इन द डिक्की कार डिक्की म्हणून ही हंकारान गेली कार क्रॅश जालें सगळं चौगाय पिटो पिटो जाल्ल्या कारान मेली पूण डिक्की उक्तीकन पडटा डिक्केंत एक ट्रे धांती आसली एकच एक तांती फुटोवंक ना कित्याक थंयसर जेजू बसून आसलो. लेट युअर जीजस बी इन द डिक्की या जेजून वचून तो जागो घेतलो खाल तेंपानान थंय तांतयाची ट्रे आसली एकच एक तांती थंय फुटोवंक ना. तुका मोरोंक आसल्यार तुका अकमान सोसूंक आसल्यार निंदा सोसूंक आसल्यार भाव भयणीनो ताका उंच उबारा. जॉन 12:32 सांगता तुमी ताका उंच उबारता तो तुमकां उंच उबारता. ऐका जॉन 12:32.
आणि म्हाका धरणीर तावन ऊंच उबारलेले धरणीर तावन हांगा संवसारांत आसतना जर तर तुमी जेजूक ऊंच उबारतात सर मनशांक हांव म्हजे थंय वट्टलो आनी तांकां हांव ऊंच उबारतलो. मागीर आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत तुमी ताका ऊंच उबारतात तो तुमकां ऊंच उबारतलो. देखून आमी इंग्लिशान म्हणटा लिफ्ट जीसस हायर, lift Jesus higher, lift him up for the world to see. कितें करचें आमी? Higher, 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 lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher, lower, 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 stamp Satan lower. कोणाक उंच उबारीचे आनी कोणाक धरणी पोंदा पाया पंदा दोरीचे. आता पाठी आहे शुभ वर्तमान एक कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता जाल्यार पळया वत्ताय ना कशी व्हरताय तर तुमकां क्रिस्तांव केला वत्ताय उदा वतून म्हाकाय क्रिस्तांव केल्लो वत्तायन म्हज्या माथ्यार उदा वतून पुन्हा जावन क्रिस्ताचो जाला कोणाच्या वत्तायन न्ही म्हज्या खुशयेन. समजता म्हाका क्रिस्तांव केल्लो म्हज्या माथ्यार उदक घालन आवय बापायन थंय इगर्जेक व्हरन पोदोन मोदोन वाती दवरन म्हज्या माथ्यार उदक ओतून म्हाका क्रिस्तांव केल्लो. हांवें खुशी व्हरून हांव क्रिस्तांव जावना पूण आतां हांव क्रिस्ताचो जाला म्हज्या खुशयेन. देखून तुमी आनी की क्रिस्तांव तुमकां बाप्तीज मेळ्ळा देखून तुमी क्रिस्तांवगी आतां तुमी खुशी वेले हांव जाला क्रिस्ताचो आनी तो जाला म्हजो. आनी तूं आसा ताजोच काय देखून कितले फावटी सांगलां सगळो लोक क्रिस्तांव म्हणटा ना हांवें आनी तुवें आमी जायची क्रिस्ताचो ह्या क्रिस्ताची खुशी व्हरताय तर म्हजो शीस जावच्या खुशीवर गे कोरेस्तोजो पाटलाव कर. म्हजो शीस जावच्या खुशीवर गे कोरेस्तोजो पाटलाव कर. देखून तुकाच तुमी सर हांव खुशी व्हरतांगी आनी खुशी व्हरून हांव जेजूचो मोग करतांगी जेजूचो पाटलाव करतांगी ह्या जेजूच्या हय शिसां पैकी एकलो खुशी व्हरून कोणी सांगून न्ही कोणा सांगात येवन न्ही. देखून ह्या एका जाग्यार मात कोणाक वत्ता येना खंयच्याय वत्ता येना पूण आयिल्ल्यांक एक वाट उक्ती जाता. आनी तुवें खुशी वेले तर तुवें म्हणत मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूंक मोग तुजो कर खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूं आयला जेजू पाटलाव तुजो करूं आयला जेजू. स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं. खुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं पयलें जायचे म्हाका खुशी आसलें करूंक हांव जेजूचो पाटलाव करिना ताकाच ताणें इन्कार करीचे. तुकाच तो इन्कार करूंक जाय. तुजी खुशी काणी येवन न्ही तुजें कितें गरजो काणी येवन न्ही ताकाच ताणें इन्कार करूंक जाय आनी आपलो कुरीस म्हळ्यार कितें जडाय कसली जडाय निंदा आनी कितें दुर्सोने दुस्मान काय कोणाचें आसा जाल्यार ह्या कसलोय कुरीस तो जावं दी तुजें पातकाचो कुरीस तुजी लज तुजी हांव मर्याद न्ही हो तो म्हाका वळखना ही म्हाका वळखना आनी म्हाका सांडलां आनी म्हाका सांडलां निरास पोवन तुजें एकसर पोवन तुजें हें सगळें कुरीस तुजी खंत बेजार तुजो कुरीस तुजी सलवणी तुजो कुरीस तुजें कितें उणेपण सस्कत काय आसा ती तुजो कुरीस. हाज्या पयलीं जायते फावटी सांगलां डोंट कम टू जीसस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीसस टू गेट जीसस एंड व्हेन यू गेट जीसस ही विल क्लॅरिफाय ही विल प्युरिफाय ही विल मेक युअर लायफ न्यू. पवित्र जावन जेजूसाची येवचें न्ही तुजो कुरीस गावन तुज्या
सगळें कितें आसा सगळें मेळ्ळें कान घेवन आशुतपण कान घेवन जेजूची येवचें आनी जेजूची आयिल्ल्या वरवीं जेजूक मेळिल्ल्या वरवीं कितें जावचें नितळ जावचें. जेजू आयलात कित्याक? हांव येयलां पातक्यां खातीर न्ही. हाजो अर्थ कितें? जेन्ना पातकी जेजू थंय येतात ते कितें जातात? ताज्या उतरान ते नितळ जातात, ताज्या रक्तान ते नितळ जातात, वय की न्ही? ताज्या आत्म्यान ते नितळ जातात. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय, उदारपणान तुवें जिवे दिलाय, जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय, उदारपणान तुवें जिवे दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, म्हाका पवित्र केलाय. जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय, उदारपणान. परचे एका शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलें न्ही गी, पोरो 14 तारखेर तुमी आयकलात ती शिकोवन. एक चेडूं येता एका शॉपाक, बरें एक वॅलेंटायन डेक ताका बरें एक ग्रिटींग कार्ड दिवंक जाय ताज्या वॅलेंटायनाक. बऱ्यांतलें बरें म्हाका दी म्हणटा आनी तो दाखयता, बऱ्यांतलें बरें दाखयता. ना, म्हाका अशें बरयल्लें जायचें, हांव तुजो मोग करता, हांव तुज्या सांगात सदांच रावता, आनी कोणें सांडल्यार हांव तुका सांडिना म्हणलें म्हाका कार्ड जायचें, तसलें कार्ड दी म्हाका म्हणटाना तो शॉपाचो कितें करता, तो सेल्समॅन काडटा आनी ताका बायबल दिता, पवित्र पुस्तक दिता. म्हाका बायबल नाका तुजो. This is the only greeting card which says, I love you, I will not forsake you, I will be with you till the end of your life. And he is who? Jesus alone. केवळ जेजू मात्र रियल व्हॅलेंटाईन. देखून त्या दिसा तुमकां संदेश मेळ्ळा तर तुमी कन्न घेतला गे ताका त्या दीस मात्र गी. हर एक घडी, हर एक मिनीट, हर एक वर, हर एक दीस, हर एक हप्तो, हर एक वर्स, हर एक श्वास पण येत कितें जायचें कोणाक आमी? कोणाक घेजय? आमच्या व्हॅलेंटिनाक घेजय. कोण तो? म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू हेच तो खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू हेच तो खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका कुरपाताची, राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका कुरपाताची. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजूस म्हजो सदांनी नीत, म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो धनी. तर गायता हांव ताची वडवी, जेजूस म्हजो सदांनी नीत, म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो धनी. देखून ताका वळखल्या उपरांत तुजो कुरीस हाळू. माथ्यो वचोवंजेला वचो 11:29 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 11:29. तुजो बारादी कुरीस तूं घेवन ताजे सरशी वेताना तो तुका कितें करता? ऐका, मुजेजू तुमच्या कांद्यार घेया आनी मुजे लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो, आनी तुमकां समाधान मेळटलें. केदे व्हडलो कुरीस आसली. आनी ह्यो साक्ष आयकता न्ही कितलेचे कुरीस हांव पळयतना पिडेंत पडून डाक्टरांच्या हातांत पडून डाक्टरां म्हणलें ना, नो चान्स म्हणलें. ह्या दुस्मानच्या हातांत सांपडून, टेररिस्टाच्या हातांत सांपडून, जायत्या कितें कठोर मनशांच्या हातांत पडून वाटच ना. जालें म्हणल्यार त्या घडये सगळ्यांनी हात दिल्ल्या वेळार कोणें तांकां उखल्लो? कोण उखलता? खंयच्या एकांतारान दैरान बरता
आता सकट किती तितली म्हळ्यार खंयचे म्हणून जायते. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता विघ्नान वारांनी विश्वास दंडळताना विघ्नान वारांनी विश्वास दंडळताना पोटलोन धरता दैरान भरता मोगान आपल्या पोटलोन धरता दैरान भरता पोटलोन धरता मोगान आमकां. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू म्हळ्यार अर्थ खंय व्हडलो कुरीस आसूं दी तुजो. आनी सबारजांच्यो साक्षी आयकल्यात. DJ दिनकरांची साक्ष तुमी आयकल्या. तो रेल्वे ट्रॅकार जीवघात करून गेल्लो. पर आनेकल्याचे हांवें साक्ष आयकली तोय जीवघात करून गेल्लो. आनी त्या वेळार कोणाकच नाका जाल्लो आनी आपणाकच नाका जाल्लो. म्हळ्यार जीवघात करतना म्हळ्यार कितें हेरांकी नाका तूं तुकाच. जेन्ना तूं तुकाच नाका तेन्ना तूं जीवघात करताय. सारकें का? हेरांक कशें नाका पूण जेन्ना तूं तुकाच नाका तूं कितें करूंक वताय. आनी त्या वेळार कोणाक जाय तूं कोणाक जाय तूं ते दवडलो कुरीस घेवन तूं आसल्यार ताका तूं जाय. देखून तो म्हणटा तुजो कुरीस घे आनी म्हजो पाटलाव कर. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. वाचोवंक सोदचें म्हळ्यार काय संवसारा खातीर कोण जियेता. संवसारान म्हाका कश्ट नाका कंत नाका बेजाराय नाका म्हाका हें नाका कोण पळय वाचोवंक सोदता म्हळ्यार अर्थ तो संवसारा खातीर लांब संवसारांत बोळ भलायकी संवसारांत शांती समाधान संवसारांत म्हळ्यार संवसाराचें. तो मनीस न्ही जाय की आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव मुजे पासोत. पूण संवसारांत आसतना हांवें सांगलां जायते सांगलां संवसारांत तुका साजा थंय आसतलें तुका मजा. पूण संवसारांत तुका आसा मजा थंय आसतलें तुका सजा. हांगा संवसारांत कितलेय कश्ट तुवें काडल्यार तो आपलो जीव वांसयता म्हणटा देवाचें. हाजे पयलीं सांगलां न्ही मातेवस वंजेला वस्वर 5 आनी 12 मुझे पासत आनी म्हज्या राजा पासत ह्या सुवार्ते पासत. ऐका मॅथ्यू 5:11-12 मुझे पासत तुमकां आत्मान सोसूंक दगदणी बघूंक आनी सरताची गटपां कर तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी संतोष आनी उल्हास पावा. कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. ही पळय सता म्हाका कळी जाल्या पण संवसारांत कांय आशेंक वचना. तुजो मान कालें सन्मान अभिमान आनी कालें हें पळय संवसारी मनशांक. तूं खरोच जेजूक तूं वळखून जेजूच्या एकवटांत रावन जियेता जाल्यार खंयचेंच तूं आशें नाय. देखून हांवें तें कांतार केलें. अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव. अशें नाका तो संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्बोदीक दीर में सोदी. राजवडकी पदवी तुका नाका आस्बोदीक दीर में सोदी. पाट कर या संसाराक पाट पयस कर
सैतानाक पळय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर. देखून तुजो जीव तूं वाचोंक सोदताय तूं होगडायताय पूण म्हजे पासत मुखार जो कोण आपलो जीव मुजे पासत पूण जेजू पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. हाज्या पयलीं जायते पिट्यान सांगलां ह्या संवसारांत वर्ती सेवा जावन आसा सुवार्ता सेवा. खंयची सेवा तुमी करूंक सोदता जाल्यार भाव म्हयनो न्हू वर्ती सेवा जावन आसा. देवाक महिमा हाडची सेवा देवाक मानवची सेवा जावन आसा सुवार्ता सुवार्तेची सेवा. देखून रोमाकारां बरोवन सान पावल म्हणटा न्ही आवस्वारी 1:16 रोमन्स चॅप्टर 1:16 ह्या सुवार्ते पासून हांव लज जाना म्हणटा. ऐका हे सुवार्ते विशयान ह्या सुवार्ते विशयान हांव लज जाना कित्याक सत मानलेल्या प्रति एकल्याक पयले सुदैवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत. सुवार्ता दिवंक लज नाकात. सुवार्ता दिवंक कोणाक दिवंक तुमी लज नाकात. आज कितलोसो लोकां पळय कितले व्हिडिओ हांवें पळयल्यात. पर्च्या म्हळ्यार समजता तुमकां बांट्रे पर्च्या म्हळ्यार काले हँडबिल्स तातूंत वचा एक पुरो आतां 100 जाणां दिल्ल्या पैकी जावं पुरो 90 जाणां ती कान उडयतात 10 जाणां वाचतात वाचतल्यांक थंय आपोवणें आसा हे ह्या कश्टांतलो हें वचन वयतलो दितलो विशय हांव तुमकां म्हणून जेजून म्हणलें उतार 10 जाणांच्या मतीन गेल्या पुरो तुज्या त्या ल्हानशा सेवे मुखांतर जेजूक तुवें तांकां परगट केलाय. आज आमी पोर एका भावाचें हांव शिकोवन आयकोन आसलो 5,000ची मुस्ताकी घेवंक आमकां पयशे आसात. हप्त्यान एक फावटी मटण खावंक आमकां पयशे आसात. हप्त्यान 2 फावटी चिकन खावंक आमकां पयशे आसात. मात्र न्ही कोणाचे काजार आसा जाल्यार सॅलरी तुका उणी आसल्यार 5,000 करसून सुटपूट शिवून तुवें काजाराक येताय. पूण एक सगळें जिवीत जोडून दिवचें शांती समाधान जोडून दिवचें संतोश उल्हास जोडून दिवचें सर्गीचें राज जोडून दिवचें ससनाचें जिवीत जोडून दिवचें एक पवित्र पुस्तक घेवंक तुजे कडेन पयशे नात. लज बगाजी म्हजे कडेन म्हजो म्हणलो पवित्र पुस्तक ना तर हांगा आसल्यार तुमकां हर एकल्याक लज बगाजी. तुजे कडेन कितले वस्तू आसूं दी कितले भांगार आसूं दी कितले दुडू आसूं दी कितले बँक बॅलन्स आसूं कितले सेट मुस्तायक आसूं दी या कितले तुजे कडेन म्हणटात ग्रेस्कायची वडविकाय आसूं दी जर तर तुजे थंय हें पवित्र पुस्तक तुजें म्हणलें ना तुजे कडेन तूं झिरो. ह्या बाबा अंकुराचे हांव शिकोवन आयकता मात्र न्ही लाखांनी तो बसता तो उलो दिता तुमचे हात उबारा म्हणटा सगळ्यांचे हात वयर येतात. तुमचे पवित्र पुस्तक हातान घेवन उबारा म्हणटा हर एकल्याच्या हातान पवित्र पुस्तक उबारतात हर एकल्याच्या हातान. हांगा आमी धर्माक दिल्यार थोड्यांक नाका. सुवार्ते पासत दिल्लें दान वेस्ट जायना. सुवार्तेच्या खामाक तुमी दिलो दशमांश वेस्ट जायना. सुवार्तेच्या खंयच्याय कामांत तुमी हात मेळयला व्यर्थ जायना भाव भयणी खंयच्याय कामांत. देखून कितें वाचलें न्ही माने जो कोण आपलो जीव मुजे पासत आनी सुवार्ते पासत होगडायता. देखून जे येता जाल्यार जेजू पासत जी आनी सुवार्ते पासत जी उरलें पळय नाका संवसाराचें नाका. तुज्या डिपीन तूं कोणाक हिरो म्हूण दवरला जाल्यार आजत तूं जेजूचो मोग करता वयतर जेजूचो फाटलो करता वयतर सुवार्थ करता तुजें येता जाल्यार आजत काड उडय. आतां डिपीन तूं जेजू दवरल्या वरी मात्र तूं न्ही पूण तुकाच परतां उडा सारकें म्हजो हिरो कोण म्हजो हिरो कोण म्हजो मेस्त्री कोण म्हजो शिक्षक कोण म्हजो रक्षक कोण म्हजो सोमी कोण म्हजो देव कोण म्हजो रसनार कोण पोसनार कोण जीवदातार कोण सोडवणदार कोण बुजवणदार कोण काकुलदार कोण म्हजो आधार कोण. ह्या सर सवालांची जाप एकच कोण एकच जाप. 3 वरांचे पेपर एग्जाम पेपर एकच शब्दान डिस्टिंक्शन म्हाका 100 तुमी दिना जाल्यार न्ही तो दिता.
100 out of 100. मुखार ऐका. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. हा जायतो लोक आसा निमाण्या घडी वळवळताना. काल एका बहिणीचे म्हाका फोन, फादर म्हाका रितीर करूंक जाय तुमची शिकवण आयकले, तुमची रितीर एक फावटी म्हणी करिना जाल्यार तुमी म्हणा एका शिकवणेंत वळवळून मरतलात, म्हाका वळवळून मरोंक नाका. काल फोन कर म्हाका वळवळून मरोंक नाका फादर, ताच्या पयलीं म्हाका येवच्या म्हयन्यांत रितीर करूंक जाय फादर. हांगा करूं ना जाल्यार परतन त्या बहिणीची तरी एक देख घे. ती परिस्थिती भाव म्हयने जायत्यांक तुमी तुमचो जीव वगडायतल्यात. तुमची ग्रेस काय तुमकां जिवीत जोड दिना. सर्गाक वचोंक एकच करन्सी तुका आनी म्हाका आमकां. डॉलर न्ही, पाउंड न्ही, हिरो न्ही. कोण हिरो? कोण? युरो न्ही, हिरो. तो मात्र एकलो. तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरता? सर्गाक व्हरता. आनी कोणी वरिना. सेवाकी वरिना, तुजे साबाय वरिना, तुजी कितें ही पोय सभा ती पोय सभा आनी तुजो कोणी वडील वरिना बी नाका, कोणी वरिना. तेत्त वच्चे नात कोन्ना. तेत्त वचना जाल्यार तुमी खंय पावतात. पूण एकलो गेला जुवांस म्हणजे वचो 3 वळ तेरा. तो एकलो मात्र. ऐका जॉन 3:13. सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. एक गॅरंटी तुमकां आज शुअर. ताका धरल्यार खंय गेला तो? थंय गेला थंयसर आमी पावता. परतेन वास सर्गीत हांव देवून आयिल्लो मनशापूत एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. कोणी ना. आता पाटी आनी वास मुखार. आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत? सकड पळय आनी पिडायली म्हणटा जीव वाचोवंक सोदतात, आत्मा वाचोवंक कोणाक नाका. खंयचे कश्ट आयल्या पयलीं तुमचो आत्मा वाचया. स्तेफानान ताचो जीव वाचयलो की आत्मा वाचयलो. आपोस्तलाची कृत्यां 7 आनी 50 9 आनी 60. Acts chapter 7 verse 59-60. पात्रयतना ताची कूड ताणें सांबाळूंक ना, ताचो जीव ताणें सांबाळूंक ना, ताचो आत्मा ताणें सांबाळलो. ऐका Acts chapter 7 verse 59-60. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतालो, सोम्या जेजू म्हजो आत्मा तुज्या हातांत घे. कितें? म्हजो आत्मा तुज्या हातांत घे. देखून मरणाच्या तनेर आसाय, पिड्यांत आसाय, कश्टांत आसाय, अवघडांत सांपडलाय. पयलीं तुजो आत्मा बचाव करूंक पडले, न्ही तुजो जीव या तुजी कूड. सगळो संसार जिखून तुजो आत्मा ओगडायलो तर कितें फायदो म्हणटा देवाचे अवतार. ती वळ वास परत्यान. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जिखलो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें दिवंक सकत? कांय जायना. कुडीन जीव आसतना मात्र तुवें भाव भयणीन तुजी बाचावी जोडून घेवया. तो भायर गेल्ल्या नंतर कोण नाय की बाचावी जोडूंक जायना, खंयच्याय रितीन जोडूंक जायना. तुजें तें आसतना मात्र. तुवें काल बहीण म्हणटा तुमचें ती शिकवण म्हाका बरी लागली. वी लिव इन जीसस, यू वील डाय विथ जीसस अँड फॉर एवर अँड एवर यू वील लिव विथ जीसस. वय फादर तुमी सांगचे सारकें म्हणाली मागीर. देखून तुवें जेजू घट्ट धरलाय तर भाव भयणीनो त्या वेळार निमाणे घडी येतात की म्हजी म्हणली कोणी ना त्या वेळार दिवंक सांगात. खबर जाले जिने मोजी या फुडं या संवसारांत. म्हजी म्हणली कोणी ना त्या वेळार दिवंक सांगात. खबर जाले जिने मोजी या फुडं. ना वय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी. भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. ना वय ना बापोय हांवें सर्वांकी. भाऊ जावं भयणी
म्हजे म्हणलें कोणी ना त्या वेळार देव सांगा खबर जाले जेनी म्हजी या फुडा या संवसाराक खबर जाले जेनी म्हजी या फुडा. तुजो खंयचोय अनुभव गो तुवें हेरां सामकें वांटून घेत पण निमाणे घडये मरणाच्या तनेर आसलो तो अनुभव ना तुवें कोणायकी सांगूंक अवकाशच ना. तो तुका आनी ताका मात सोडला. जर तर ताज्या कोटान तूं आसाय ती घडी तुका संतोशाची जातली. तूं एक कोटान नाय तुजो दुस्मान थंयसर येवन रावतलो आनी ती घडी संकटाची जातली. सोम्या आसाय ती एक कोटाची घडी, सैताना सोम्या आसाय ती संकटाची घडी. मागीर अवकाश ना. मुखार या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता. देखून हो काळ तोचो काळ. आतां कितें बरयलां तो काळ आतांचो काळ वत्तू पातकी काळ अविश्वासी काळ. आज कितलोसो लोक पळया की आतां हें कोरोना आयिल्ल्या उपरांत ऑनलायन जाल्ल्या उपरांत विश्वास सांडला लोकांनी. पथकांत पडला लोक. ह्या इंटरनेटा वरवीं इंटू द नेट पडला. हांवें जायते पटी तुमच्या उडासा काडलां. जेजू गुबार गुड्यार व्हरून गेलो आनी ताका नाडलें वय मू. आतां सैतानान तुका आनी म्हाका मनीस जाल्या हर एकल्याक आनीक वयर व्हरून गेला इंटरनेटाक. संवसारल्या गुड्या वयर व्हडले गुडे ते पर्वता वयले व्हडले पर्वत खंय आसा? अंतराळार आसात. आनी अंतराळार कोण आसा? एफेसकारां पयल्या पत्रां वचो 2:2 सांगता अंतराळार आसा सैतान देवसार ताचें राज चलता. साबारांक कळीत ना. ऐका तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन सोलो नाशिल्ल्यात. कित्याक सोलो नाशिल्ल्या? अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक. खोट्या आत्म्याचो एक निवास आसा अंतराळार म्हळ्यार वाऱ्यांत. देखीन भाव भयणीनो देवा सुश्वासी वारें देवसार सुश्वासी वारें पूण एक नाश करचें वारें एक तुका जीव दिवचें वारें. खंयचें वारें तूं सेवन आसाय पळय. उजो तशेंच व्हडोले भावान सांगलें एक पवित्र आत्म्याचो उजो आसा आनी एक सैतानाचोय उजो आसा. ताच्या तोंडांतल्यान कितें येतालें? उजोच सगळें नाश करून उडोवप. आज सभाजान काही कळीत ना. हांगा देवाचे वता 17 दिता. वास मुखार. ह्या विश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता. पळया कोण म्हाका लासता म्हजे शिकोवणेक लासता. एकच दुसरें खंयचें ना. तो धर्म येवना, संस्था येवना, साबा येवना, वडील येवनात, तुजे सेवाक येवनात, कोणी येवनात. तुजे मुखार आनी म्हजे मुखार जेजून एकच शर्त घालां कोण म्हाका लासता आनी म्हजे शिकोवणेक लासता. हांगा तुवें आनी हांवें हें पुराय कायदे कानून रिती रिवाज आनी कालें पुराय इगज मातेन आनी पयस सभेन कालें हाडिल्लें तें पुराय आमी पाळीजे म्हणना. हांगा एक ऐका कोण म्हाका लासता आनी म्हज्या शिकोवणेक लासता. कितें गरजेची? शिकोवन गरजेची. हाच्या पयलें सांगलां न्ही जाकोबाच्या पत्रां 1:22 जेम्स chapter 1 and verse 22. देवाचें उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. शिकोवणेक ऐकल्यार पावना. शिकोवन बरी जाता. आयकून बरी जाता. सगळ्यांच्यो शिकोवण्यो. कित्याक देवाचे उतार आमकां परत परत आयकूंक मेळटा, दाखले मेळटात, गायन मेळटा. मात्र न्ही आयकूंक बरें जाता. ऐकल्यार पावना. कितें त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. देखून हांगा जेजूक लासता आनी शिकोवणेक लासता म्हळ्यार खाली शिकोवन आयकूंक लासता न्ही शिकोवन पाळूंक कोण लासता. ताका कितें म्हणटा? ताका मनशापूत बागेवून देवदूता सांगता आपले बापाची मायमेन येवच्या वेळार लसतलो. पळय न्ही भाव म्हणे जर तर आमी ताका आतां वळखना, सम्याक वळखना, तो तुका म्हाका आमकां वळखूंचो ना. आनी थोड्या हिंदू पुजारींची ते मेल्यात मरोन तांकां दर्शनांत ते वचून फाटीं आयल्यात. कोमांत वचून परतून फूल स्टॉपाक आयले ना, फूल स्टॉपाक गेल्ले परतून कोमाक फाटीं आयल्यात.
हां फाटी येवन परतो न्हू ते काल म्हळ्यार लायफ लायनाक जीव जाल्यात कितल्योश्यो साक्ष्यो आतां हांवें आयकल्यो तांचे तावन कित्याक तांकां फाटीं धाडलां हांगी म्हळ्यार तेच सांगतात आमी केल्ली पुजा ती देवाची न्ही सैतानाची म्हणून आमी गुरू जावन आमी पुजारी जावन आमी शिक्षक जावन लोकांक आडवाटे केल्ले आतां म्हाका सत कळीत हांव करन हांव फाटीं कित्याक देवान म्हाका जेजून म्हाका धाडला म्हळ्यार हांवें कोणाक आडवाटेक धाडलें तांकां सारक्या वाटेक हाडच्या खातीर म्हाका फाटीं धाडला. आतां शिकोवन एकच कितें कोण आडवाटे गेले आतां न्ही नीट वाटेक सारक्या वाटेक हांवच वाट म्हणल्याक तातूंत मुस्लीम भावांची आसा साक्षी आसात हिंदू भावांचे साक्षी आसात बुद्धिस्ट भावांचे साक्षी आसात जैनांचे साक्षी आसात मात न्ही आतां ते कुंभमेळांत आसात काल म्हणटा आगोरी वय मू आगोरी बाबा तांच्यो साक्षी जायत आसात जेजूक वळखून जेजू ते फाटीं पडटले. मात न्ही बाबा एंड्रू म्हाका धाडली सॅटानीक चर्चांत अमेरिकान सॅटानीक चर्चांत कितलीं वर्सां 16 वर्सां तो आसलो सैतानाची पुजा करन ताका जेजू दिश्टी पडून आज तो ताज्या आंगार पुरो सैतानाचे मार्क आसात ताजे हांवें ऑडियो आनी व्हिडियो आयकलो. आज तो म्हणटा आज म्हाका जेजूची वळख जाली ना सांगलो म्हाका जेजून राखलो म्हणटा तो आनी आज जेजू साक्ष दिवन आसात. उरलें पळय पळोवचें 16 म्हयने ह्यो साक्षी आयकून तुमचो भावार्थ घट करा मात्र तुमच्या भावार्थान तुमी घट जाल्यार तुमी हेरांकी देवाचे उतार दिवंक लज जाणांत ह्या जेजूक तुमचो सोमी म्हूण वळखूंक तुमी लज जाणांत. आनी एखादो लजल्यार जेजूच म्हणटा कितें करतलो दुता मुखार दुता सांगता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लजतलो. आतां आपण व्हरतले कोण देवदूत तुका व्हरतले दुता सांगता तूं गेल्या रे तो आपणासो म्हणून झटते कोण बसता बाप बसता की पूत बसता. जॉन 5:22 जो संजेला वचो 5:22 याशिवाय बाप कोणाची झटती करिना झटती करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोड दिला देखून देवदूत जेजू मुखार व्हरताना तो तुका वळखाना कित्याक तूं ताका वळखोंक नाय देखून तूं ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोगताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीवनांत आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जीवनांत म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारांत. मुखार एका नव्या वस्वरांत पयली वळ उपरांत तो तांचे लागीं म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता हांगा आजार असलेल्या मदलीं थोडी देवाचे राज पदवेन स्थापीत जाल्ले पळयसर मरण सागचिनान. आतां केदाळा सांगलां जेजून 2025 वर्सां पयलें वय मू आतां तुमी देवाचे राज साकलांगी ना पळय न्ही मोर्चा पयलें देवाचे राज साका म्हणटा देवाचे उतार वाचती वळ पडटा ना सतत हांव तुमकां सांगता हांगा आजार असलेल्या मदलीं देवाचे राज पदवेन स्थापीत जाल्ले पळयसर देवाचे राज पत्त्यान स्थापीत जाल्ले पळयसर मरण सागचिनान. आनी देवाचे राज कोणा थंय स्थापन जाता जेन्ना तूं आनी हांव जेच्या एकवटांत येता जेच्या मोगांत जी येता ताच्या उजवाडांत चलता ताच्या ह्या सुवातेच्या कामांत आमी भागीदार जाता. देवाच्या राज संवसारांत भाव भयणी न्ही मेल्ल्या उपरांत सबाजान चिंतत मेल्ल्या उपरांत हांगासर जोडूंक नातल्यांक मागीर मेल्ल्या उपरांत तें खंडीत मेळना. हांगासर कशें जोडीचें रोमांकारां म्हणल्यार 15:10 कितें सांगता सॉरी रोमन्स 14:17 कितें म्हणटा
कित्याक देवाची रास खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून खावच्यात पियोवच्यात नाशच्यात आटापून ना. पगार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्या पवित्रत्व दिता तो संतोष. वडली बाबान सांगले न्ही हांगा आमकां सलोन व्हरतना पवित्रत्व आमकां कितें दिता. खरोच पवित्रत्व तुजें तें आसा जाल्यार संतोष संतोष. आनी तुजो जे संतोष आसा म्हणटा कालें कोणाक संतोष आसा. न्हीद पाळटा तेल्याक संतोष आसा वय वय की न्ही. न्हीद पाळली नाटल्यार संतोष जाता कांय ना भितर. कितलो जालें हाय स्मायल प्लीज म्हळ्यार मेल्ल्या मोड्याक स्मायल प्लीज म्हणून फोटो काडल्या बरी भितर संतोष आसा स्मायल दिता. आनी संतोष कोणाक आसता. देवाचे राज खावच्यात आनी पियोवच्यात आटापून ना. न्हीद पाळच्यात समाधान. समाधान आसल्यार मा संतोष. तुजें तें समाधान आसा तुज्या मनांत शांती समाधान आसा काळजांत संतोष उल्हास आसा जाल्यार मात संतोष भायर दिसता. तुज्या दोळ्यांत तुज्या आस्यांत तुज्या उलोवण्यांत तुज्या सायलेंत तुज्या कामांत वावरांत मानुच्या संबंदांत. देखून आज हे राज आमी संवसारांत आसतना जोडीचे. देखून जेजून सांगला संवसारांत आसतनाच तुमी पळयतल्यात आमकां तें भाग फाव जाला वय देवाचें उतर आमकां वय की न्ही. राज सर्गीचे देवा बाप्पाच पोरजळीत ते सोबीत मोती तयार केला आमकां देवान मग शाश्वत ते आमचे. राज सर्गीचे देवा बाप्पा पोरजळीत ते सोबीत मोती तयार केला आमकां देवान मोगा शाश्वत ते आमचे. या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या भरगी तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या वर्त. या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या वर्त. पूण हें राज जोडच्या बदलाक आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता ह्या वेळार न्ही जायत्या काळा पयलें वर्सां पयलें कितें जावन आसा. उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 11 1-9 ऐका. व्हडले रावळेर बांदूंक कितें बुरूज बांदूंक ती बायत सरल्यात. बाबेलाचो बुरूज. देखून तुमी कांय तुमच्या जिवितांत बुरूज बांदूंक बायत सरल्यात जाल्यार इल्लें ऐका सारकें ऐका. तो ग्रेस्त मनीस बुरूज बांदूंक न्ही कालें म्हणून बुरूज न्ही हांव कितें मानतलो ते वाचून काड. लुकास वांजेला वाचूं 12 आनी 18-20 ऐका. ताजे उपरांत कितें बांदूंक तो मुखार सरलो एकलो ग्रेस्त पिसो म्हणून बरयला तें. शेकीन तो म्हणालो हांव एक करता म्हजी कोठारां मोण घालता म्हजी धाकटी कोठारां मोण घालता आनी व्हडकन बांदता सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तांतू भरता. उपरांत हांव म्हाका संत म्हणटा. अदृष्टवंत मनशा 7 वर्सांक पावशी दास्तान केलें. फेलो कितलीं वर्सां जाय तितलीं वर्सां तुका दास्तान केल्लें आसा. जायते आसा. सवकासाय गे खा पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान कितें म्हळें. पूण देवान ताका सांगलें हत्त पिशा आयचे राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा. हत्त पिशा. आनी एक हांव ती साक्ष आयकोन आसलो. तो इलेक्शना वेळार खंयच्या राष्ट्राचो म्हणलें देशाचो म्हणलें म्हाका उडास नाता. तो म्हणालो 5,000 म्हाका वोटांनी हांव जिखल्यार प्रेसिडेंट जायनासतना रावंक देवाकी जावचें ना म्हणालो तो. आनी तो 5,000 वोट ताका मेळिल्ले जिखुल्लो तो. आनी दुसऱ्या दिसा ताका प्रमाण वाचन करूंक आसलें. आदल्या दिसा देवान ताका खतम केलो. कितें म्हणलें ताणें 5,000 म्हाका वोट मेळोन हांव जिखल्यार म्हाका प्रधानमंत्री जाल्यार प्रेसिडेंट जावंक आडोवंक देवाक सयत आडोवंक जावचें ना म्हणून. आनी तो जिखलो तो 5,000 वोट ताका मेळोन तो जिखल्लो. पूण दुसऱ्या दिसा प्रमाण वाचन म्हणटा आमी टेकिंग सेरेमनी जावंक आसली आनी ताकाच प्रधानमंत्री जावंक आसलें. पूण आदल्या रातींच तो निदान मंत्री जालो. प्रधानमंत्री आसलो कितें जालो निदान मंत्री जालो. आमी वाऱ्या रावळ्यार म्हणटा
कितें जाता म्हणून आतां आयकतले आमकां आमी व्हडल्यो योजना घालता फाल्यांचो दीस आमकां आमी आसतले म्हणून आमकां आसा गी गॅरंटी आसा की सांगा हां देखून माथेवाच्या वांजेलांत ह्या बसवर 32 जेजू सांगता आयज चिकन आयजीक पुरो फाल्यां चिकन फाल्यांक दवर ऐका मॅथ्यू 6:32 ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण वास मुखार 31-32 मुखार वास देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात हे सगळें सोदचें अनभवात्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी हर एक घडी तुमी देवाचें राज सोदा ताची खुशी सोदा फाल्यांची चिंता नाका फाल्या विशयान कांयच कंती नाका आनी त्या दाळा तुमकां तुमच्यो गरजो कितें सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो तो दितलो आज कंत बेजार आहे कोणाक ह्यो पळय देवाक वळखनातल्यान देवाक वळखल्ल्यान कांयच उणें ना बाबा उणें जायना भियेनाका खावंक जेवंक न्हेसोंक पावंक कितेंच उणें करिना खंडीत करिना देखून आतां ऐका आयच्या पयल्या वचपांत वयर कितें म्हणलां बाबेलाचो बुरूस सगळ्या संवसारार मनीस एकच भास उलयताले आज सबार जाण आतां एकच करन्सी करूंक गेल्यार येंत जातलें एकच देश करूंक गेल्यार येंच जातलें एकूच जात जायचे म्हळ्यार येंच जातलें एकूच राष्ट्र जायचे आमच्या भारतांत म्हळ्यार येंच जातलें वैज्ञानीक पळया येंच जातलें देवा विरोध रावन भास तुजो देश तुजी जात तुजी कुळी आनी काले तुजो संघ तुजो संस्था तुजे पदवी अधिकार कांयच उरना खंयचेंच उरना खंयचेंच उरना एकच भास उलयताले खंय आनी एकाच तराची उतरां वापरतले कळ्ळें वापरतले एकाच तराची सगळ्यांची भास एकामेकां समजतले भाशेन ते एकवटले देखून एका तांची भास एक जाल्ल्या वेळार पळया न्ही उदेंत दितावन ते पैण करून आसतना शिनार देशांत तांकां एक मैदान सुवात मेळ्ळी आनी थंय तांणी वस्ती केली ते एकामेकाक सांगी लागले येया आमी मातयेचे इटे करया पळय भाशेन ती एक राष्ट्र एक देश एक मन हाय एक तांचें काम हाय एक पुरो एकच संवसारी रितीन एकलो सांगता येया इटे करया आनी उज्यान तेल आसया आनी अशें फातरा बदलाक इटे आनी सोन्या बदलाक डामार तांणी वापरली पळय न्ही आतांची बिल्डिंगां कांयच न्ही कितल्या वर्सां पयलेंत पळया हें केदाळ आब्रामानी येवच्या पयलें कितल्या वर्सां पयलें म्हूण सांगूंक जायना आब्राम आसलो त्या काळार नोये उपरांत नोयेचे हें तारून बुडोवन ते पुराय हें जावन मागीर ताजे ते एक पूत पसाळ्ळे न्ही 3 कडेन 3 जनांगा उब जाले वय की न्ही ते धोळा आनी उपरांत ते म्हणाले येया आमी एक शहर आनी सर्गाक तेंकता तितलो ऊंच बुरूज बांदया शहर बांदूंक जाय आज बांबेन आमी पळयता न्ही शहरां म्हणून वय मू पूण वाचता आमी इसायाच्या बुकांत अवस्वर 14 आनी वर्ड 16 आनी 17 कितें म्हणटा शहरांचो नाश जातलो व्हड व्हड शारांक कितें जातलें ऐका तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली कितें म्हणल्यार शहरां तुमी उबारतात बिल्डिंगां तुमी उबारतात ह्या संवसारांत कितें नांव जोडचे खातीर कितें कितें तुमी उबारतात पूण कितें जातलें तुका देखतात तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संवसार हालयिल्लो तो संवसार हालतलो पोर डेल्ली एपटे हल्ला खंय जागृत म्हळ्यार 17 दिवन गेला पोर डेल्ली वता तुमकां 2 दिसां पयलें 17 दिवन गेला कॉशन वॉर्निंग दिवन गेला आनी राज्यां तरतरतली वेगळी आतां जावचें आसा पोरीक तुमी न्यूज पळयला जाल्यार इज्रायलान आतां चॅलेंज केलां म्हाका अमेरिकाचो फुल्ल सपोर्ट आसा देखून ताजो सपोर्ट घेवन हांव हांकां नाश करता म्हणून देखून शहरांची देसवाट जाल्ली संवसाराचो नाश जाल्लो आनी बंदिवानांक सुटका दिवंक नातली कितलो असलो कसल्या बंदनेत आसा जैलांत आसा चिंते नाका नालिसायेच्या पथकांच्या खोटेपणाच्या आनी घाले खापटपणाच्या वायटाच्या हातून बंदनेत आसा संवसारांत तुमी आमी भागी न्ही जाय की हांगा ह्या तो शांत वातावरणांत हांगा बसून आमी देवाचें उतर आयकता आमची मनां नितळ करून घेता काळजां आमी पवित्र करून घेता आमची जीण देवाक मानवाच्या रितीन आमी हांगासर तयार करना आसा आमी भागी भाव भयण पूण बायलो संवसार बाबा भिरांकूळ खोट्यापणाची रास
सर ताचे मेळ्ळें अशुद्धपण निजाय की हातूंत हांव तुमी भायर गेल्यात तुमी गेल्यातच नास जाल्यातच देखून हांव केदाळ म्हणचें बायल्या संवसारांत पयस रावा आमी जायते फावटी सांगलां तुमकां हातूंत ह्या शांत वातावरण त्या परिसरांत असल्या उपरांत कोणें म्हाका फ्री विजा दिल्यार म्हाका वचों नाका फ्री टिकेट दिल्यार म्हाका वचों खंय भोंवूंकूच नाका बदलाक शांत जाग्यार बरें विंगड जाग्यार जेजू येतालो न्ही कित्याक येतालो शहरांत पयस वतालो खंय येतालो तो दोंगराक वतालो कित्याक हां बापा असो एक कोट जोडूंक पूण आमकां खंय वचूंक जाय खंय पळय हल्ला गुल्ला आसा न्ही ही सत्र भाव म्हणजे तुमचें समाधान वगडयतात तुमी तुमची शांती वगडयतात ह्या तूं परिसरांत वचून जाता तितले ह्या एक कोटांत रावा आं वास मुखार अशी आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव आनी सगळे पृथ्वेर नांव जोडटले ह्या संवसारांत एकच जाय बरें नांव बिजनेसांत नांव पळय न्ही हर एकल्याचें तांचें नांव सो अँड सन्स न्ही एकल्यावानी आनीक नांव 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 उरता गे पयलें तावन सुरू तावन हर एकल्याची एकच कितें म्हणटात कितें ती धांव नांव जोडूंक हांवें नांव जोडचें फेमस फेमस कळ्ळें मास ते मास सगळ्यांक जायचे दुकरा मास कोंगडा मास बकरा मास ते म्हण न्याय आसल्यार जाता पूण गरजेचें खंयचें हांवें जायचें फेमस देखून आज पळय न्ही आज ह्या इंटरनेटार सगळ्यांचें कितें जाल्यात हें जाल्यात सगळ्यांचें तांणी चॅनलां उक्तीं केल्यात नमने नमनेची चॅनलां तातूंत हर एकल्यानी म्हळ्यार तांचो फेमस जायचे तांकां व्यूज येयचे तांकां काले फॉलोवर्स येयचे तांकां सबस्क्रायबर्स येयचे पूण तुवें आनी हांवें तांतू वचून पडचें न्ही भाव भयण आमी आनी तुवें आमी पडा जानतू हांव पळयतालो अच्छा बाबा अंकुराच्या तूं सबस्क्रायबर्स 2,64 मिलियन आसात ताजे सबस्क्रायबर्स 2.64 मिलियन म्हळ्यार कितले जाले 26,40,000 काले देवाचे उतार आयकोनची थान कन्या बुकान ते सबस्क्रायबर्स जाल्या बाबा सतीशान दिवचे उतार कितलो लोक सब आयकता म्हळ्यार पळयलें 1.66 म्हळ्यार 16,60,000 लोक देवाचे उतार आयकूंक हर एक दीस तान येतात तें पळयात तुमी कितलो लोक तें पळोवंक आशेता मागीर हांवेंय पळयलां थोडे फावटी केदां म्हळ्यार कुकिंगांत इल्लें इंट्रस्ट देखून ते विलेज चॅनल आसा विलेज कुकिंग चॅनल तें पळोवचें कित्याक म्हळ्यार 5 जाण एकलो म्हातारो दांत इल्ले भायर आयल्यात आनी बरें ते सादे मनीस तो कोणें आण दिलें बरें करून रांदून त्या हातूंत बरें आसरांत आसल्यांक बरें करून रांदून वाडटात ते तांच्या व्यूज पळयले कितले जाणांक गे तुमी 6-7-8 मिलियन मुसार आसात ते बरें खाणा जेवणा विशयांत ते धडावें आसलो एकलो म्हळ्यार पळयल्ले पूण आतां पळोवंक वचना पूण आतां चड आनी चड म्हणचें हांवें तातूंत कळटा तुमकां खंयचे मनीस कितें पळयता म्हणून दुसऱ्यांक खंयचे व्यूज आनी हांव पळोवंक वचना पूण हांवें सांगलें हें देवाचें उतार आयकोनची ती तान चडल्या आनी वाडल्या आमोस प्रवादीन केल्लो तो प्रवाद आतां कितलो सत म्हणून तुमकां कळटलें आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11 कितें म्हणटा आमोसच्या बुकांत अवस्वर 8 आनी वळीक करा येतले दीस उलयता तो सरस्पर त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो दुकोळ बुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्ही लोक तानेतलो पूण उदकाक न्ही पगार सर्वेस्पराचे उतार आयकून कळ्ळें न्ही वो दुकोळ येवंक मागा न्ही आयला येवनूच आसा कसलो दुकोळ उदकाक न्ही जेवणाक न्ही देवाचे उतार आयकूंक लोक बुकेतलो दर्यांतावन दर्या पर्यंत ती लोकोन वेतली आनी पळय हें उतार आयकोनच्या खातीर दर्यांतावन दर्या पर्यंत आनी ह्या भावांचे ते उतार आयकोंक हांवें पळयलां 151 आवटसायड ब्रांचेस आसात आनी कशें ते सांगाता मेळटात जेजूच्या काळार ते नाटलें पळय न्ही आतां पळय न्ही जेजून मनशाक दिल्या जानवे आमकां देवाचें उतार कितले बेगीन आमी परगट करूंक जाता आतां आज दिले उतार सांजे भितर ते आमच्या कोंकणी लोकां पावता की ना बरो कोंकणी लोकां पावता की ना आमचे कितले 21 की 22,000 सबस्क्रायबर आसात वय की न्ही पावता की ना सांजे भितर फाल्यांचें पावता वय की न्ही कोंकणी भाशेंत
तशेंच आतां सगळे आमच्या भारतांत खंयची भास मुख्य हिंदी वय मू आनी कितलो लोक आसा 140 कोटी लोक आसा वय मू तातूंत एक हिंदी उलोवंक कितलो लोक आसा 100 करोड नाय पळय न्ही कशें देवान उक्तें केलां मात्र आतां टॅक्नॉलॉजी इतली वाडल्या की कितें म्हणटा तें झूमांत न्ही अशी वाडल्या हांगा आतां हें जाता ना खंय पळयत लोक कुर्साता थंय लायव्ह ऑनलायनीर जाय जाल्यार आयकयत वय मू वय की न्ही वेळाची कितें आसा हांगा सकाळीं जाल्यार आनी खंय रात आसा ते तांकां तें आळकूंक जावचें पूण रेकॉर्ड जाल्लें मागीर जाय जाल्ल्या वेळार आयकयत गी नाका युट्यूबान आतां आमची शिकोवन इतल्यो म्हज्यो शिकोवणी आसात आतां ते आयकचे गी तुका केदाळा जाय आयकयत गी ना देखून आमी ऑनलायन करूं ना कित्याक करूं ना तुज्या वेळा प्रमाणे खंयची शिकोवंक जाय ती घाल आनी आयक ऑनलायन केल्यार त्याच वेळार तुका तुजें ऑफीस काम आसा जाल्यार त्याच वेळार तुका कोणी मेळोंक आयलो जाल्यार त्याच वेळार तुका खंय घालें पेटो दवरलो जाल्यार त्याच वेळार कितें जालें भुरगें रडलें जाल्यार न्ही ऑनलायन आहलें कितें जाता पूण हांवें म्हणचे आतां कशें देवान वाटो उक्त्यो केल्यात पळय यस चॅनला मुखांतर आज देवाचें उतर परगट करूंक जाता पण हांगा लोक कितें करता नांव जोडूंक कितें आमी प्रसिद्ध थंयचे नांव जोडया कितें म्हणाले ते अशें आमी एक व्हड नांव जोडटले हांव संवसारांत केदें व्हडलें नांव जोडल्यार तें मातये पंदा भाव भयणीनो संवसारांत तुवें आनी हांवें केदें व्हडलें नांव जोडल्यार तें मातये पंदा आतां सवारपटी तुमी जाल्यार सिमित्रेक वसा सिमित्रेन ते पोंड बांदल्यात वय मू पोंडा वयर ती हें व्हडलें स्लॅब गेलां वय की न्ही तुवें नांवूय बरयलां तुका वाचतल्या तो कोण म्हूण कळीत आसा तें पोंदा पुरलेल्या ताका कळीत आसा मागीर कितें कोणाक ते बेजार करतले पाद्री कळीत आसा पळय न्ही आमी कितले मूर्ख पळया थोडे फावटी पूण तुजें आनी म्हजें आमचें नांव खंय बरोवन आसाचे सरगार बरोवन आसाचे जिविताच्या बुकांत बरोवन आसाचे पूण हांगा म्हणटा आमी नांव जोडटले तें नाका तुका आनी म्हाका हांगा आसलें आमकां कोणाकी तें नांव नाका आमकां एकच नांव पुरो खंयचें तें नांव जेजूचें नांव तेन्ना सर्वेस्पोर मनशा पुतांनी बांदिल्लें शहर आनी बुरूज पळोवचे खातीर सकला देंवलो देखून हांवें तुमकां सांगलें जेजूनच म्हणा म्हजे विनंती तुमी कांयच करूंक देवाक तुमी देख एक दोन उडो जायते दाखले हांवें दिले तुमकांच तुमी वयर दवरतात तुमकांच तुमी सन्मान घेतात तुमकांच तुमी मान आपणायतात देवाक तुमी किंचीत तुमी स्थान दिनात मान दिनात खंयचेंच सुफळ जायना पूण जें कितें ताज्या माना खातीर मेमे खातीर करताय तूं तें सुफळ जाता खंयचें काम हर एकांत पोरयेक शिकोवन हांव आयकोन ऑनर गॉड हर एकाक कोणाक महिमा दी देवाक महिमा दी तुका आज कितें जेवंक दिलां कोणें दिलां न्हेसोवंक दिलां कोणें दिलां रावंक बिडार दिलां कोणें दिलां तुका वाहन दिलां कोणें दिलां तुका कोणाचे मुखांतर एक कुमक आयली कोणें दिलां हर एकान तूं ऑनर गॉड पोरयेक म्हाका मॅसेज आयल्या अशी MP तावन जल्मा तावन तो अशें आसलो फादर आतां हांव 17 वर्सांचो जाला तो पुरा संवय आसात ताका नाका जाल्ल्यो संवय आसात पुरा कितें कितें पळयता मोबायलाक तो एडिक्ट जाला बुरशें उलयता गाळी सोंवता पाटी जाप दिता ताका शिकोवंक नाका ताका कांयच उराना परिक्षेंत पुराय 0 तूं खंयचेंच ना मागीर म्हणटात तुमी तिका हात दवरा ताजेर खंय ताजेर हांवें हात दवरचे खंय मागीर एक शिकोवन ती हांवें आयकलें शिकोवन पयलें देवाक ऑनर म्हळ्यार मान करा मागीर सगळें जाता देखून ती शिकोवन धाडली आजेनी आवय बापायनी भुरग्यांक सांगता मेळोन ती आयकाजे म्हणून धाडली मागीर त्या शिकोवन तो सांगता जर ते देवबिरांत ना तुका ल्हानपणांत देवबिरांत तुमकां ना व्हड जाल्या उपरांत ती येना भाव भयणीन तुमच्या भुरग्यांक मागीर तुमी दुसरो तो अशें तशें म्हणून कित्याक ल्हान आसतनाच भुरग्यांक तुमी देवबिरांतीन वाडोवंक ना जाल्यार हांना साम्युएलाक खंय भेटयलो कित्याक भेटयलो जिनभर ताणें आमी आमच्या भुरग्यांक खाली नांवां कितें तांकां भेटयता मागीर जिनभर ताणें खंय आसायचे प्ले स्कुलांत आसायचे किंडर गार्डनांत आसायचे हें कालें म्हणटा UKG म्हणून आनी कालें LKG म्हणून मागीर इंग्लीश मिडियमांत आसायचे संवसारांत आसायचे आज चड गरजेचें हें देवाचें उतार तुज्या भुरग्यांक तुवें दिना जाल्यार तीं भुरगीं खंडीत जावन तुजे तावनी पयस वेतलीं देवा तावनी पयस वेतलीं देखून देवान तें पळयलें कित्याक देवाक तें स्थान नासलो मान नासलो आनी देवान कितें केलें ताणें म्हणलें आपले आतां ते एक लोक जाल्यात
आणि तांकां आसा एकच भास. तुम्ही जाणान की आतां टॅक्नॉलॉजी आयल्या वेगळी वेगळी हे रॉबोट्स आयल्या जाणान म्हण तुम्ही रॉबोट्स मनशांकडची कामां कोण करतात आता रॉबोट्स करतात. मात्र न्ही चायनात एक तांणी एक मिशन सुरू केलां ते व्हिडिओ म्हजे कडेन आसा भुरग्यांक आनी आवयची गरज ना भुरगीं तर मिशनांत जातात खंय कोंगडाची पिलां जाल्ल्या बरी कोंगडाची पिलां पळय तुमचे पळय तुमी पळय अन्न खातात पळय ती कोंगडाची पिलां कशी तयार जातात कोंबी बसून उब दिता म्हण चिंतात की तुम्ही आसतात 6 म्हयनो चायनान तांणी सोदून काडलां त्या मिशन जाता कुसवो या गर्भकोशा आनी हें पळय जाता देव वगत रावता की सांगा देव वगत रावता कशें कालें बुरूज सकला घाललें आनी पुरा सकला पडटा तांत वट पडनाका आमकां आनी एकल्यान आतां सडलां खंय तुमी आतां दुबय वचून इतली वरां लागतात न्ही एअरपोर्टार वचून इतली म्हणून खाली 10 सेकंडान की 10 मिनटां भितर की तुका हांगा थावन अमेरिका पळयता सुपर कालें म्हण सॉनीक मिसायलांत तुका थंय कालें की तुका अनेस्थेशिया दिवन तुका तूं ऑपरेशन थिएटरांत पळय न्हीद येयल्या बरी न्हीद येतात आनी ते मिसायलांत घालून ते मिसायल हांगा थावन अमेरिका उडयतात खंय थंय ते लँड जाल्ल्या उपरांत तुजें कालें गेल्लें आहा पळय मागीर तूं मतीर येताना खंय आसाय तूं मँगलोर टू मँचेस्टर आनी तूं वट पडनाका जाल्यार पळय जाता वय आनी कितें जावंक आसा पळया मनीस इतलो हें करता की आपल्या जानवान पुराय न्ही पळय तुजे टीव्ही आनी आसचेना मोबायल आसचेना खंय ते एलन मस्कान सांगलां आनी 2 वर्सां गे मोबायला मागीर मोबायलान पयस जातात मागीर पुरा वाऱ्यार्थ दिसता खंय सगळें तुमी आसतात भाव भयणी हें पुरे जाताना देव वगैरे रावता गी आलयना गी सोदोम आनी गोमोरान जाल्यार बरें जायना गी सांगा बुर्तुगोल आयिल्ल्या वेळार जाल्लें जायना गी देव वगैरे रावना म्हण देवाची उतर सांगता आयका तांच्या फुडल्या करण्यांचो हो एक आरंभ मात्र आनी मुखार तांणी करूंक चिंतलें की तेंच तांकां असाध्य जावचें ते दाळा तांणी चिंतलें जोडूंक जायना म्हणलें देवाक कळ्ळां जाल्यार आतां आनी चिंतलें जावंक देव सोडटा गी तुमी कांय बी नाकात आतां हांवें सांगलें म्हणून तशें जातलें मनीस आनी कितें जालां तांची सोदनां चलतात की मनशाक मरण नासतना जिवंक तुमकां कोणाक जाय की ह्या कस्ताळान जिवच्या बदला गी मरण तें वेचें बरें न्ही गे शाश्वत वय की न्ही पूण हांगा संवसारांत तें आतां सोदून काडटात खंय आमकां नाका तें आमकां कितें जायचें जिवीत जायची हें नाका हें देवान पळयलें मात्र न्ही आनी कितें जालें या आमी सकला देवया आनी एकल्याक अनेकल्याची बात समजन अशी करूंक ती घुसपडावन सोडया कशें देव दुस्पटायता पळय ह्या घुसपट गोंदळ हाड एकच भास आसली वय मग एकच भास जाल्यार एकच देश जाल्यार एकच करन्सी जाल्यार सकट एकच जाल्यार हें पुराय जाता देखूनच ह्या संवसारांत कितें केलां देवान विविध राष्ट्रां विविध देश विविध भास विविध जाती विविध वय मग थोडे फावटी आमकां दिसता पूण आमी जेजू थंय आयल्यार कितें जाता हें संवसाराचें पुरो आमच्या थंय पयस वता खंयच्याय जातींत खंयच्याय कितें कुळयेंत खंयच्याय हातूं आमी उराणांव खंय तर उरता आमी सोमियोनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी कितें हांगा एकवटल्यार आमी थंयसर एकवटांत आसतले वय मू भाशेंत हांगा एकवटल्या आमी थंय एकवटता गी सांगा देशांत आमी हांगा एकवटल्या थंय आमी एकवटता गी खंयच्या आमच्या संस्कृतीन हांगासर आमी एकवटल्यार थंय आमी एकवटता गी ना हांगा कोण आसूं आमी एकवटल्यार थंय आमी एकवटता एकच वाट देखून ताणें सांगलें एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया म्हज्या शेवटाची एकच म्हज्या जिविताची एकच म्हज्या शेवटाची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट मुखार वाचून काड निमाणे सर्वेस प्रांतांका थंय तावन सगळ्या शहरार शिंपडायली शिंपडायली आनी तांणी शहर बांदचें काम सोडलें देखून
त्या शाराक बाबेल म्हूण नांव पडलें. कित्याक थंय सर्वेस्परान सगळ्या संवसाराची भास घुसपड आयिल्ली आनी थंय तावन लोकांक ताणें सगळे पृथ्वेचेर शिंपडायिल्लो. जेन्ना तूं सोम्याच्या एकवटान नाय सकड देव दुस्पाट येता. तुमच्या कुटुंबांत तुमी देवाचो एकवटान ना तर सगळ्यांक दुस्पाट येता. भुरग्यांक आवय विरोध, भुरग्यांक बापाय विरोध, आवय बापाय विंगड जातात, भुरगीं विंगड जातात, बाबाव विंगड जातात, बाबयने विंगड जातात, मात्र न्ही कुटुंबांतली सैरी विंगड जातात. पूण जेच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार कुटामी एकवटता, सैरी एकवटतात, बाबाव एकवटतात, बाबयनी एकवटतात, आवय भुरगीं एकवटतात. सारकें समजून घेया. एकच आमी जेच्या एकवटांत रावल्यार मात्र तो एकवट उरता आनी त्या एकवटान आमी निजायकी सोम्याक सांगाता घेवन जिवंक शकता. ना तर आमी संवसाराचें चिंतून गेल्यार खंडीत हे मतीन दवरा तुमी कितें जातल्यात एकामेकांतावन विंगड जातल्यात. कोण तुमकां विंगड करता? तुमचोच अहंकार, तुमचो स्वाभिमान, तुमचो सन्मान आनी तुमी तुमचे विशयान कितें करतात? आपणायचे म्हणलो तो मान आमकां कितें करता? एकामेकांतान विंगड करता. पूण आमी सगळ्यांनी मेळून त्या सोम्याक आमचो सोमी म्हणून स्विकार केल्यार, ताच्या एकवटांत रावल्यार, ताका आमी पयलो स्थान मान दिल्यार आमी एक कुटाम जाता. एक मात्र न्ही, पर्जा जाता, विंचून काडलेली पर्जा. एक राष्ट्र जाता. वय मग सांगला न्ही तुमी विंचून काडलेली पर्जा, येरायाळ्याजाक वर्ग, पवित्र राष्ट्र, देवान विंचून काडलेली. देखून तें जिवीत जिवनच्या खातीर जेजू एकवटांत रावूंक आमी खोशी वरया आनी ताकाच सगळ्या काळजार मना सक्तीन आत्म्यान मान महिमा दिवंक आमी करपा मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. समर्पिता जेजू, समर्पिता, समर्पिता जेजू, समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित, तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर, मोगान तो स्वीकार कर. काळिक जाऊं मुझे सर्वस्व, काळिक जाऊं मुझे सर्वस्व. समर्पिता जेजू, समर्पिता, समर्पिता जेजू, समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नेकेपळच्या बेच्या दावाक सर्वेस पौर मानून घेव. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी म्हणून स्वीकार करून आनी तुज्या पुता सत म्हणून मानून घेवन त्या सताक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सदांच आमी सागसावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र रत्नावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो. आमच्या खातीर क्रिस्तार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी तुकाचे, उत्सर्गी
उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नामे येता ताका जय उत्सर्गे तुका जय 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 उत्सर्गे तुका जय बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेन जुगसाची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कष्ट मरा सोसूंक पेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन झाला बापा जीवच्या मोरनासून ताचे पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण म्हणून आस करता म्हजी जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पर के प्रितुमेचे विस्तारलेले तुझे पयस म्हणजे देव परजस तुझ्या जेजू क्रिस्ता सुमी सोडून दामळ कल्ल्या बावट सोय आमचोय बावट गट कर तिर कर त्याचे कोटान आमी जी शंकर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्या आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची सांगाती बगेन दंदुतांनी सर्व काळें तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सत्यांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें ना तर मोरनांतलें सर ताच्या कोडेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्नीकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समेज जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे तेराच वडसले त्या ससण्याच्या ससनाक सम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता तेमच्या जटणेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भले की वखत जावं फळ्या जेजू देवाची ती शिळये संसाराचे नेमा सरोंचे पाप काडटा ते या शिळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुम्या तेमचे म्हाका पावना एका सूत्रान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इश्टो खरो मोसो जेजू कितलो बरो मोसो जेजू इश्टो खरो रक्ता म्हाका
कुर्बाताची रक्ता म्हाका हरे कडी लागता म्हाका कुर्बाताची तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव मोसो दानी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव मोसो दानी मोसो जेजू कितलो स्वामी धना प्रसाद मोलादी मोसो जेजू कितलो स्वामी धना प्रसाद मोलादी मोवा प्रसाद पोडने रोची दुधा प्रसाद दिता जीवी मोवा प्रसाद पोडने रोची दुधा प्रसाद दिता जीवी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव मोसो दानी तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस मोसो सतानिनी म्हूण सांगता हांव जेजूस सोमी वय मानता हांव मोसो दानी प्रार्थुया बापा सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तेर तुवें आमकां कळीत केल्याय तुज्या उतरां मुखांत आनी तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून आमकां तुवें वाट तयार केल्याय देखून आमचो शेवट सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून खंयसर तूं आसा थंयसर आमी येवन पावच्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता स्वामी फाटलाव करूंक तूं आमकां कृपा दी हें मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सर्पद वेद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा